देव बरो दीस दीन तुमकां सगल्यांक. आज आमी फातिमा सायबिणीची परब समोर ओंपता आनी हांगासर आमकां मीस आयिल्ली आसात ती अशी आसात. अर्गमीस फातिमा सायबिणीक भेटयता कॉन्फ्रारिया कमिटी आनी सगळीं आमची शेळी आनी पळयतनां. अशें अर्गमीस फातिमा सायबिणीक भेटयता एस्तर गोन्साल्वीस आनी कुटुंब, मार्क गोन्साल्वीस आनी कुटुंब, सावेर कौत आनी कुटुंब, मॅन्युएल मिलाग्रीन मार्शन आनी मॅग्रेद आनी कुटुंब, मिलाग्रीन पिया आनी आल्फ्रेड आनी कुटुंब, मिकी आनी नॉर्मान कुटुंब, जॉयसन आनी कुटुंब, आशा मारेलोबेन आनी कुटुंब, देविना आनी डॉमिनिक आनी कुटुंब, एंड्रिया आनी मर्सी आनी कुटुंब, लिगोर आनी कुटुंब. ह्या सोरीता पासून त्या भाशेन मिसावराक मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासोबत आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळे आसो. तुमचे सगळे आसो. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या परबेचो विशय जावन आसा मारिया पवित्र सभेची कुटुंब आनी फिरगोज निगा घेता. होच आनी तुमी अशें कर. मारिया एक सादी वस्तरी पूण अखंड भावार्थी कुटुंब जावन आसा. घरावी पवित्र सभा डॉमेस्टीक चर्च आनी ह्या पवित्र सभेन आमची पयली परवादी जावन आसा आमचे आवय बापूय आनी हे सगल्यो घरावी पवित्र सभा एकठांय जाता तेन्ना फिरगोस पवित्र सभा घडून येता. मारियेन आपल्या कुटुंबाचो आनी फिरगोतेचो मोग केलो आनी कायदे सांबाळले. आयज आमी आमच्या कपेलाच्या आस्तारीन फातिमा सायबिणीची परब करता. मारिया जेजूची पयली सीस जेजूचे कार्यात तिणें फुडें व्हेलें आनी शिसांकूय आपलो सांगात दिलो. आयज ह्या परबेच्या सुमयार मारिया जावन आसा आमकां एक उत्तम नमुनो. आमकां आमच्या कुटुंबाचो आनी कपेलाचो मोग सांबाळ करून तर मारिया भाशेन आमच्या आवय बापायन आनी सगल्यांनी करून ह्या दबाजीक परबेन आमकां कृपा आनी शक्ती मागुया. तुझ्या मोगाळ भयणी भावानो, जर एका वर्सा मेच्या 13 तारीखेक फातिमा सायबिणीचे फेस्त, आमच्या कपेलाचे फेस्त, आमच्या कपेलाच्या आस्कारीचे फेस्त आमी समोर रावता. पूण ह्या वर्सा कोविड-19 ह्या मारेकार पिडे फेस्ता मारीक देखून आयज आमी घरांत आसा. आमच्याच घरांत रावन हे मीस आयज आमी वेचोयता. सायबीन मायेक दिन वाचुया, कित्याक ह्या व्हडा पिडेंत तिणें आमकां निबारला. आमच्या सगळ्या शेळी गांवाक, लोलये गांवाक, काणकोणांतूच एक गुरूस
एक खेस येदोळवरेक आमकां मेवलीना आमच्या सर्गीच्या सायबिणीचें बेसांव आनी तिसो आमकां आसो देखून आयज हे मीस पेटोवचें कपलाक बसून आमकां मेवलें ना म्हूण बेजार नाका देव आमच्या काळांत जावन आसा सायबीन माय जेजू आमच्या घरांतूच आज येता देखून व्हडा खुशालकायेन दिनवासनेच्या ह्या चिंतनांनी ह्या मिसांत आमी भितर येवया सायबीन मायेक दिनवासुया सदांच आमकां पाव सायबीन म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागुया आमी केल्ल्या सोर पातकांची दूख आमी दवरुया संगता म्हणुया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बनिनो म्हजो गुन्यांव अनुसार सांगता मनांत चिंतून तोंडाक विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बगेन सदांच आंकवार करिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बनिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काबूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो
आमच्या कपेलाच्या सोर गरब्याच्या वांगड्या वचून खेरीत भाशेन मागुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्या तुझ्या एकल्यास पुतान आंकवार मारयेत आमचो घेताना तिचे आंकवार पोरबी पाडूंक ना. ताणे आमकां तिका आपली आवय म्हूण दिल्या. आयज आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकाचे मोक्षाने मागता. आमच्या गोरऱ्यांनी तुका मानूंक आमकां तांतना देखून तुज्या पुता आमच्या समियाचे आवयचे विनवणेन आमकां सोडवून मेळ्ळो. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. इस्रायल लोक पळून गेलो म्हूण इजिप्ताच्या राजाक कोल्टोस तांचे आनी तांच्या सेवकाचें मन इस्रायल पोरचे विशीं बदल्लें. तांणी म्हणलें, आमची सेवा करतली ते इस्रायल पोरचे वचून दिवंक आमी कितें केलें? म्हणटच फारोन आपलो रणगाडो तयार केलो आनी आपल्या सैनिकांक एकठांय केले. 600 बऱ्यांतले बरे रथ आनी इजिप्ताचे हेर सगळे रथ घेतले आनी एका एकाचेर सरदार घाले. आनी सर्वेस्परान फारोनाचें इजिप्ताच्या राजाचें काळीज निबळ केलें आनी इस्रायलाच्यो पुद्दो जैतिवंत जावन भायर वेतल्यो तेन्नाच तो इस्रायलाच्या पुतादुवाचे फाटीक लागलो. म्हणटच इजिप्तकारांक म्हणजे फारोनाचे सगळे घोडे आनी रणगाडे, तांच्या गडेकार आनी ताची फौज इस्रायलाच्या पुतादुवाचे फाटीक लागले. बाल झेफोना मुखार पी हारिरोता लागीं दर्याशी ताणें पेणे केलें, थंय ती तांकां मेळ्ळी. फारोना लागीं सरलो तेन्ना इस्रायलाच्या पुतादुवांनी आपले दोळे वयर उबारले आनी इजिप्तकार आपणा फाटल्यान येतात ते तांणी पळयले. इस्रायलाच्यो पुद्दुवो एकदम भियेल्यो आनी तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो. तांणी मोजेसाक म्हटलें, ह्या अरण्यात तुवें आमकां मरून हाडल्यात. इजिप्तांत आमकां कोण नासले. इजिप्तांतली भायर काडून तुवें आमकां कितें बरें केलाय? आमची वाट सोड. आमी इजिप्तकारांची सेवा करूंक सोदता. अशें आमी तुका इजिप्तांत आसतना सांगूंक ना? ह्या अरण्यात मरचे सुवातेर इजिप्तकारांची सेवा केली जाल्यार अदीक बरें आसलें. मोजेसान परजेक जबाब दिलो, भियो नाकात, गोठ रावात. आयज तुमकां सोडून सर्वेस्पर कितें करतलो तें तुमी देखतल्यात. आयज तुमी पळयतात त्या इजिप्तकारांक तुमी आनी केन्नाच पळोवची नात. खूब सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावात. सर्वेस्परान मोजेसाक म्हटलें, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय? इस्रायलाच्या पुतादुवांक फुडली वाट दवरात म्हूण सांग. तुजी बॉडी उबार, दर्यार तुजो हात फाटलाय आनी तो दोशी कर. आनी अशें इस्रायलाच्यो पुद्दुवो पांय भिजयनासतना दर्यांतल्यान वयतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकारांची काळजां दारून करतलो आनी ते तुमचे फाटीक लागतले. आनी फारोनाचेर आनी ताच्या
लोकसंख्याचेर जैत करून आनी तांच्या रणगड्याचे आनी गोडेस्कारांचे निसंतण करून हांव म्हाका महिमा जोडून घेतलो आनी पारणाचेर आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांवें जैत व्हरतोच हांव खोरेंच सर्वेस्पोर म्हूण इजिप्ताक मानून घेतली. देवाचें उतोलें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोराचें किर्तन गावया. जैत करून तो मोहिमेन भोंवला. जबाब. सर्वेस्पोराचें किर्तन गावया. जैत करून तो मोहिमेन भोंवला. सर्वेस्पोराचें किर्तन गायता. जैत करून तो मोहिमेन भोंवला. घोड्यांक आनी घोड्या वेल्यांक तांणी दोरयांत शेंवतिले. सर्वेस्पोर म्हजें घर. ताचेंच किर्तन गायता. ताचेंच म्हाका सुटका दिला. तो म्हजो देव, हांव ताका वाखाणटा. म्हज्या बापायचो देव तो, ताची व्हडवीक गायता. जबाब. सर्वेस्पोराचें किर्तन गावया. जैत करून तो मोहिमेन भोंवला. सर्वेस्पोर एक झुजारी. ताचें नांव सर्वेस्पोर. पारोणाच्यो घोडयो आनी ताची फौज तांणी दर्यांत शेंवतिल्यो. ताचे निवडलेल्या घोड्यावेल्या तांब्या दर्यांत गिरासले. जबाब. सर्वेस्पोराचें किर्तन गावया. जैत करून तो मोहिमेन भोंवला. सागराच्या उदकांत ते निपयस जाले. फातरावरी समुद्रांत बुडून गेले. तुजो उजवो हात सर्वेस्पोरा आपलें बोल दाखोवन फाकी जाला. तुज्या उजव्या हातांत सर्वेस्पोरा दुस्मानाचे केले गुडघे. जबाब. सर्वेस्पोराचें किर्तन गावया. जैत करून तो मोहिमेन भोंवला. दोन युद्धाच्या इतिहासा वेले वाचप. जैतूच्या दोंगरार हांव जेरुसालेम वतले. एका सोनवाराचे वाटे इतलो हो दोतोर जेरुसालेम लागीं उरताले. शारांत भितर सोदतोच ते रावताले त्या उंचल्या कुडांत गेले. ते एक पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमेव, मॅथ्यू, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवो, सिमा आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारिया आनी ताच्या भावां भयणी बरोबर तशेंच एरान ओस्त्र्या सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतोलें. उद्गार. Sorvespora soy, sorvespora soy, sorvespora soy, soy, soy. Sorvespora soy, sorvespora soy, sorvespora soy, soy, soy. Ugoyata sonia, tu ciza raikoda. Tu Jesus namuda, kasam bagyong nalita. Ugoyata sonia, tu ciza raikoda. Tu Jesus namuda, kasam bagyong nalita. Sorvespora soy, sorvespora soy, sorvespora soy, soy, soy. Sorvespora soy, sorvespora soy, sorvespora
Matthew प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू ख्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताच्या आवयक मारयेक आनी चुचेक लग्नाचे उत्तर जाल्ले पूण ती एकठांय शिवोवच्या आदी ती पवित्र आत्म्या उदेशीक गोरबेस जाल्ली मेळ्ळी तिच्या पतीन सुसेन तिका गुप्ती सोडून दिवचे केले कित्याक तो धर्मवत मनीस आसलो आनी तिचे नांव उबोवंक ताका खुशी नासली ताणें अशें उशिल्ले आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो दुतान सांगलें सुसेन दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक येवं नाका तो तिच्या पिशव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला ती एका पुताक चल दितली आनी जेजू म्हूण तूं ताका नांव दवरतलो कित्याक तो आपले पोरशेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान प्रभाद्या वरवीं अशें सांगलेलें पळयात एक आंकवार गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक चल दितली आनी ताका इम्मानुएल म्हणजे आमच्या मदें देव अशें नांव घालतली हे उतर पाळून येवचे खातीर हे सपनें घडलें न्हिदींतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे सुसेन केलें आनी आपले पतीन कशी तिका सांगाताक घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक जोर दिलो तो दीस पर्यंत तांचो एकूट जावन नासलो आनी ताणें जेजू म्हूण बाळकाक नांव दवरलें जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो आज आमी फातीम सायबिणीची परब सुमरमतां ह्या कपेलाची आस्कारीण हिची परब आमी सुमरमतां आनी परब सुमरमतना आयच्या दिसाचो विशय जावन आसा मारिया पवित्र सभेची कुटुंब आनी फिरगोज निगा घेता वच आनी तूंय तशेंच कर हो विशय नियाळच्या पयलें हांव एक ल्हान काणी तुमच्या मुखार दवरता आनी काणी हांव शिकलोलो चवथेक आसतना कोंकणी हो म्हजो सब्जेक्ट आसलो तातूंत हांव ही काणी शिकलोलो आनी हे काणयेचें नांव जावन आसलें पेर आनी ही काणी जावन आसा अशी एक दीस आवय पोरसांत वेता आनी पोरसांत अशी पासय मारतना तिका त्या पेराच्या झाडार एक पिकलें पेर मेळटा ते पेर ती काडटा खावूंकशें तिका दिसलें पूण खायनासतना ते पेर काडले आनी आपल्या चेड्याक दिलें आनी चेडो ह्या पेराक पिकलेल्या पेराक पळोवन खुशाल जालो घास मारच्याच वेळार ताका आपल्या भयणीचो उगडास आयलो ते पेर काडले आनी भयणीक दिली हे पेर खावच्या पयलीं भयणीक घास मारच्या पयलीं ह्या भयणीक आपल्या बापायचो उगडास आयलो म्हजो बापूय कितलो काम करून थकून येतलो घरा 6 वरांचेर तो येतलो घरा आनी हे पेर हांव काडून म्हज्या बापायक दितली ताका खावूं दी आनी हे चेडूं बापाय घरा आयल्या उपरांत हे पेर काडून आपल्या बापायक दिता आनी बापूय हे पेर खावच्या पयलें कातच्या पयलें आपल्या बायलेचो उगडास करता आनी म्हणटा म्हजी बाय दिसभर पुसनात आनी पोरसांत ती काम करून आसा आपल्या भुरग्याचो परामोस्ती करता कितली तकली आसतली ती हांव म्हजो मोग तिका ह्या पेरा उदेशी दाखोवन दिता पेर घेता आनी परत आपल्या बायलेशी वचून तिच्या हातांत धरता आनी हें पळोवन ही वस्तरी ही आवय ही पतीन खुशालकायेन करून
दुखां कुशालकायेची दुखां घडोयता. कित्याक ह्या कुटुंबाक एकामेकाचे पडलेले निगा आमी म्हणटा एकामेकाक पडलेले एकामेकाचो हुस्को तांकां आसलो आनी ह्या हुस्क्याक लागून हे पेर परत ह्या मोगाक लागून हे पेर परत आवयच्या हातान पडले. आनी सायबीण माय कुटुंबाचो आनी फिरगोरजेचो हो निगा ती घेता. ह्या कुटुंबा भाशेन सायबीण मायनूय आपल्या कुटुंबाचो आनी फिरगोरजेचो निगा तिणें दाखयलो. हुस्को आमी म्हणटा तो तिणें दाखयलो. हुस्क्यान भरलेली ही वस्तुरी हुस्कोच न्हय, मोगान पडलेली कुटुंबाच्या मोगान आनी फिरगोरजेच्या मोगान हांवें म्हणया समाजाच्या मोगान पडलेली वस्तुरी ही आपल्या कुटुंबाची जतनाय तिणें घेतली. आपल्या कुटुंबात तिणें कितें ना कितें आसा हो हुस्को तिणें दाखयलो. आपल्या भुरग्या समेत तिणें हो हुस्को दाखयलो, निगा तिणें दाखयली. आनी हो हुस्को धरून आपलो कुटुंब तिणें पवित्र केलो. जेन्ना जेजू 12 वर्सांचो आसलो तेन्ना देव मंदिरांत गेली. कित्याक 12 वर्सां जाल्ल्या दादल्याक ओ चेड्या भुरग्याक देव मंदिरांत वचूंक जाय आसलें. आनी जेन्ना बाळूक जेजू सांडलो तेन्ना निगा तिणें दाखयली, हुस्को दाखयलो. सोयऱ्या दायऱ्या मध्ये ताका सोदलो आनी शेकी 3 दिसांची वाट चलून परत देव तेंपलान गेलो. आनी देव तेंपलान पावतना बिश्टी चुकीत रावंक ना. आपल्या पुताक ताणें सोदून ताका काडलो आनी परत ताका घरा हाडलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू आपल्या आवयक बापायक खालती जावन शिंलो. जेजू सगळे ही दोळ्याळाय दिश्टी पडली. कोणा जावन शिकलो साहित्य आपल्या आवय कडल्यान शिकलो. कित्याक आवयकूय दुसऱ्याची दया आसली, आवयकूय दुसऱ्याचो हुस्को आसलो, निगा ती दाखयताली. आनी त्या देखून तिणें आपले कुटुंबीक जिवीत मारियान आनी सुझेन आपले कुटुंबीक जिवीत बागेपणाचें केलें. आतां म्हणटली फिरगोर्ज फाल्यां तेन्ना फिरगोर्ज नासली आसली पूण आमच्या भाशेन नासली. आनी तिणें हो सामाजीक हुस्को दाखयलो. सामाजीक हुस्को निगा तिणें केली. लग्नाच्या वस्त्यांत काणा गांवांत कितें केलें साय? ओगीच बसली गाय, ओगीच रावली गाय ना. तांच्या कुजनात बसून तांच्या वावरात तिणें हात बोट घातले. सगळे पळयताली टाकटीक आसा गाय, लग्नाचे सगळे टाकटीक जाला गाय, सगळे आसा गाय. हुस्को तिणें धरलो आनी सोरो काबार जातूच आपलो हुस्को आपल्या पुताक तिणें दाखयलो. पुताक सोरो काबार जाला. सोरो काबार जाला कितें तरी कर. हो हुस्को तिणें ह्या समाजा सोय तिणें दाखोवन दिलो. आनी तिच्या हुस्क्याक लागून जेजून पयली आपली मिलाग्र ह्या काणा गांवांत करून तो पावलो. ताची आवय जावन आसा कारण ताची पयली मिलाग्र ही करून समाजीक हुस्को तिणें दाखयलो. आनी शेवटी आयचो तकटो म्हणटा तूंय वच आनी तशेंच कर. कितें कर? कुटुंबाचो आनी फिरगोरजेचो निगा दाखय, हुस्को दाखय. हुस्क्यान भरलेली मनशां तुमी सायात, हुस्क्यान भरलेली कुटुंबां तुमी सायात. तुमच्या घराची ओ गोऱ्याची निगा घेयात. आनी निगा घेवप म्हणल्यार कितें सायत? हुस्को दाखोवप.
म्हजो घोराबो कसो चलता हाचे वयर लक्ष घालूंक जाय. जशें सायबीन माय आपल्या घराचेर लक्ष घालें तशेंय आमकांय करून ती सांगता, वच आनी तुवें तशेंच कर, हांवें केलां तुवें तशेंच कर. तुवें तेंच कर, हांवें केलां तेंच कर. तुज्या कुटुंबाचो निगा तूं घे, तुज्या कुटुंबाचो हुस्को तूं दाखय. हे सायबीन माय जाय. हे सायबीन माय आमचे कडल्यान अपेक्षिता पयलो निगा आमच्या कुटुंबाचो घेवंक. कित्याक कुटुंब जावन आसा पयली पवित्र सभा, वा हांवें म्हणयात पयली इग्रोज. कित्याक हे भुरगे आपलो भावाक आपल्या आवय बापाय कडल्यान शिकता. भावाटान वाडटा जाल्यार आपल्या कुटुंबांतल्यान हे भुरगे भावाटान वाडटा. आनी त्या देखून आवय बापायनी ह्या कुटुंबाची निगा घेवची म्हूण सायबीन माय आमकां उगडास. तशेंच सायबीन माय म्हणटा, फिरगोरचेचोय निगा घेयात. तुमची फिरगोर जावन आसा तुमचो कुटुंब. तुमचो कुटुंब जावन आसा ही फिरगोर. आनी त्या देखून ह्या फिरगोरचेचोय हुस्को तुमी दाखोवया. आनी फिरगोरचेचो हुस्को दाखोवप म्हणल्यार समाजीक हुस्को दाखोवप, सायबीन माय भाशेन हुस्को दाखोवप. आनी हो हुस्को आमकां ह्या दिसांनी, ह्या 3 म्हयन्याच्या डावनाक आमकां तो दिसून आयलो. जायत्या जाणांनी दुसऱ्याची काळजी घेतली, दुसऱ्यांक बरें केलें, दुसऱ्यांक पावली, इतलेंच पुरोना. ह्या कोविड-19 पॅन्डेमीक ह्या वर्षीचे पिडेक इतलेंच केल्यार कळना, ताच्या भायर आमी वचूंक जाय. ही पिडा काबार जाल्या उपरांत सुरू जाता खरें दिसांव आमचे दुसऱ्याची निगा घेवची, सामाजीक निगा दाखोवची, सामाजीक हुस्को दाखोवचो. आमचें काम सुरू जाता, आमचो वावर सुरू जाता. आनी त्या देखून चड गरजेची हे पॅन्डेमीक काबार जाल्या उपरांत आमी सायबीन माय भाशेन ही निगा आमच्या बाबा भयणा सभेक दाखोवंक जाय. आमच्या बाबा भयणा सभेक आमी ती समजून घेवंक जाय आनी तांच्या गरजेक आमी पावूंक जाय. हाका म्हणटात खरें क्रिस्तीचें. तर म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो, फातीम सायबिणीची ही परब आमी समजताना तिचे लागीं मागुया, सायबीन माय आमकां कृपा दी, आमच्या कुटुंबीक जिविताचो आनी सामाजीक जिविताचो निगा घेवंक, हुस्को दाखोवंक आनी अशें आमचें जिवीत तुजे भाशेन जावंक, तुजे भाशेन आमी चलूंक आनी आमी भाग्यवंतपणाच्या वाटेर चलूंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान मागुया. सगळीं आमी उबे रावुया आनी आमचो भावार्थ गोठुया. सतमोन तांदेवा सर्व वेदरा बाबा सर्वांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकट्या सुताक आमच्या सुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोवी संभवलो, आंकवार मरियेक आमचो सोडलो, मोज ताका अनेक पुरुष असले, ताका पुरसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देगलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांक तो जिवून जालो, सर्गार चडलो, सर्वपुरात्या भक्ताच्या उजव्या बसता, थंय आमचे आनी गेलेची स्थिती करतलो. सर्वमाता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार, आत्म्याचे भोगसरे, कुडीचे जिवन म्हूण सस्ताचे जिवीत. आमेन. सर्व आमच्यो गरजो आमची ते सावा फातिमा सायबिणीच्या मागण्या मुखार देवा बापा लागीं आमी उसारुया. फिरगोज
आपल्या कुटुंबाचो बरो प्रमोद करूं आनी तांचो कोण नाजारेताच्या कुटुंबाक खातीर करपी तुको दिवंक बापा लागीं तांकां जाणवाय मागुया. Jesuच्या नावान बापा नेमाने कोता तुका देशाच्या फुडाऱ्यांनी दर एका कुटुंबाची विश्वासपणान आनी उदार काळजान सेवा चाकरी करपाचें मन आपणावप आनी धर्माची वो जाती खातीर अंतर करपाचें मन सोडून देवाची कृपा तांकां मागुया. Jesuच्या नावान बापा नेमाने कोता तुका आमच्या बराबी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी म्हणजे आवय बापाय पवित्र सभेची शिकवण घेवन आपले कुटुंब भावार्थान गोठ करूंक आनी भावार्थाची फळां आपल्या कुटुंबान आनी पवित्र सभेन दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. Jesuच्या नावान बापा नेमाने कोता तुका सोबीच्या बाप्पा आज कोरोना व्हायरस पिडेच्या वरवीं आमी सगळीं संकश्टां आसा. ह्या मरणादीक पिडेन कश्ट जाल्ल्यान नवें जिवीत दीप आनी आमकां सगळ्यांक हे पिडे पासून पयस दवर म्हूण तुज्या लागीं मागता. Jesuच्या नावान बापा नेमाने कोता तुका आज परत जाल्ल्या वांगड्यांनी सदांच आपल्या कुटुंबाचो सांबाळ करात. त्याच भाशेन पवित्र सभेचो सांबाळ करूंक आनी पवित्र सभेचे वावराक आनी सदांच आमचो सहकार दिवंक आमकां उक्तें मन फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नावान बापा नेमाने कोता तुका ही सगळी मागणी तुका भेटयता हांव बापा क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. उंडप सरप आनी फेरता हो गंवाचो उंडप आनी डाबकांचो सरप थोड्याच वेळान जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो. हें आत्मीक जेवण आनी पिवण जेवून आमचे बराबे जिवण भावाताचे आनी नवे जावन तशेंच पवित्र सभेच्या वावरांत आनी समाजीक कार्यांत आमी विसळ जावंक आमची जिवीत जेजूच्या मोगाचें अणभवून आकारून घेवंक हो गुंडो करप आनी आमची कश्टाची खुणां अशी हेर दानां बापाक भेटून घेवंक. Tuce
तसले जावून मागुया. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि तुम्ही आमच्या एका पवित्र विचाराला सर्वेस्वर मानून घेऊ. देवा आमच्या दोगाळ बापा, तुझ्या एकल्याच पुताचे आवय सोबतीन उडास काढून आम्ही तुका हे बलिदान भेटोयता. ताचे वरवीं तुझे कृपेच्या आदारान आम्ही तुका मानता तसले बलिदान सदांच जावं निर्मी म्हणून नम्रतायेन मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजागोच मुरवळकून आमी तुका दिनवासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेबोंत आंकवार मायेचो, पातिमा सायबिणीचो भक्तीन आमी आज उदास करता आनी तिचे दिनवासपणाचे गीत गावून तुजी कोनवळाय आमी वखाणता. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली मोठी तुजी विस्मिता. सर्वय काळे मनशां थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकोरणीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वखाणता स्वर्गार. तांचे वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Pověď, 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 dobra slověc potu, Zogami jsou zákona křavoj Boha, museli tu krásoj svoj. Sorbe sporači nami je takáco, museli tu krásoj svoj. बाबा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र ओथम्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसुंकेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो वळलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सोमारपूची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. हे म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सगळ्या मनशां पासत देवा रावतले. हे म्हज्या उडासाक करात. Pavarta sokut pergotuya. Gesù ami ono kata, ami kasih terbiasa, tidak pasti tuoi mawainsu, kami tujuh orang berdoa. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता.
आनी हो जिविताचो गुंडो आनी सोडगोणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडे बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरा जिवंतपणाचो वरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची गापूत कर. त्या वेळकडे आमी उगडास काडुया. मरण गेल्ल्या चड यादनिकां पासून त्या कपेलान वावर केलेल्या यादनिकां पासून ह्या कपेलान वावर केल्ल्या आदल्या मरण गेल्ल्या कंत्राऱ्या कामेजी पासून आनी जायतीं भाव भयणां तांकां सारकी सुख फावो कर. देश खातीर मेला समेस्तां तुज्या पोरसोडीन तुका मोलपणी फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां बरे देवाचे माये संगती भाग्यवान जे दिसपती भाग्यवान दवरता आनी सरकाळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सगळ्या तुजे महिमा भाव आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu volvi, tias Jesu sagata, tias Jesu toi, povito tu mia chai pona, sarkot vedar baba, sarvandanani vai pautuka, sasna cha sasna. जेजून आमकां मागोवंक शिकयता. सायबीन मायेतांच जेजू शिकिल्लो मागचें कशें आनी कितें तें. आनी आयज जेजू सांगाता देवा बापा लागीं कशें आमी मागुया तें जेजूच्याच उतरांनी आमची सायबीन माय आमकां शिकयता. देखून जर एका गऱ्याब्याची सोर वांगडी आमी सांगता मेळ्ळ्या वाचताना आमचे हात आमची काळज जावना आमच्या सर्गीच्या पांय लागीं आमी उबारुया आनी जेजू सांगता हे मागणे आमी म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सर्वोदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरबशान ओत्रेक केल्यात आमकां तुजे उदार काकोती सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटोय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या नगमुखांत म्हणलें आनी आतां आम्हा सगळ्यांक तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा पूण तुज्या सगळ्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सोगान घाल तुमचे सगळ्यांक. एकामेकाक
मोगासो आनी शांतीचो भायलो नमनो जावन शांती पाठवया. शांती तुमकां. देवाचे शेरे संसाराचे पाप नकळे आमची कामत करू. देवाचे शेरे संसाराचे पाप नकळे आमची कामत करू. देवाचे शेरे संसाराचे पाप नकळे आमकां शांती दी. सोमयान जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवक वेदां ती आमचे जरती आनी ख्यास्त हाडिना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. मोगाळ भयणी भावानो, जेजू क्रिस्त आमचो देव ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सुमेर तुवें म्हजे पितरेची म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुसरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आम्हा सगळ्यांक ससनाच्या जिवितांत आसा. Gesù amce dadus po, alunari vote po, ecta geria ecita, amca Gesù jamoga. Alunari vote po, प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बाबा, तुझ्या पुताचे आवयचो उदास काडून या पवित्र जेवणात आम्ही वांचो घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या स्वर्गदरात जेजूच्या जीवन तुवें आमकां मोगलें. आंकवार मायेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या सजीवान दिसान दीस ओदीक करून आमचे जिवीत तुवें सोडयलेले भुरग्यांचे मोगाचे जिवीत जाव हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. प्रितीच्या वैदी बाबा आज आमकां विसाचे बलिदान भेटयलेल्या फादर जॉन आनी आमकां हांगासर सभेत महाविश्यांतली शिकोवन दिल्या देवाचे उदर हांगासर पडघड केल्या फादर तियो हांव काळजांत दिन वासणी दिता आनी केले भाशेन हांव दिन वासणी दिता फादर रॉनी आनी तशेंच ब्रदर क्लिफर्ड हांगासर विडियोग्राफी केल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां फातिमा साहेबीची परबी पाठयता. सगळ्या शेळीकारांक परदेशांत वावरतल्या भाव भयणांक थारवटी भाव भयणांक फातिमा साहेबीन जावन आसा आमकां एक उत्तम नमुनो आमच्या कुटुंबाचो आनी कपेला
केला असो आमकां सदांच ती राखता आनी सांबाळटा आयच्या दिसा तिका आमी दिनवास दिवंक फावो कित्याक आमकां ह्या व्हायरसांतल्यान आमकां तिणें राखून गेला ती आमच्या सांगाता सदांच आसा त्या देखून आमी तिच्या सांगाता रावूंक जाय मोरेच्यो भक्ती पळोवन आमी वाडोवंक जाय गरब्यां सदांच तेच एक सरांत आमी करूंक जाय जेन्ना आमी सायबीण मायेंतल्यान मागता ती आमकां ती करपा फावो करता आनी तेच भाशेन आज हांव दिनवास दिवंक फावो आख्या कॉन्फ्रेरिया कमिटीक तिच्या तांच्या वावरा खातीर समुदाय लिडर्स संदेशकारान भुरगीं देवी काकोतीचो समूह फातिमा सायबीच्या तरणाटींक ऑल्टर बॉयज सगळ्यांक हांव काळजांत दिनवास दिता आनी म्हणून एक परबी फातिमा सायबीची परबी तुमकां पाठयता मुगाळ बहिणी भावांनो फादर टियो फादर प्रवीण आनी ब्रदर क्लिफर्ड आनी म्हजे नावी तुमकां सगळ्यांक आमच्या शेळी घरांत फातिमा सायबिणीच्या कपेलाच्या सर्वांगड्यांक सायबीण मायेची परबी मागता आमची सायबीण माय आमकां सांबाळता आमचो मोग करता तिच्या आवयच्या वेंगेंत आमकां सगळ्यांक ती धरता हें भावार्थाचें सत आनी हें आमचें गोड एवढाच करुया आयज आमी आमच्याच करणी आसा थोडोच वेळ परत सगळें सारकें जातलें आनी परत आमी कपेलाक येतले एका घराब्या भशेन परत देवाक वाखाणून एवकरिस्ताचें बलिदान पेटोवन आमचें क्रिस्तांव जिवीत आनी अजून आमी घट करतले ह्या वेळार उडास म्हाका येता परगांवांत आशिल्ल्या आमच्या कपेलाच्या वांगड्यांचो तिंगाय भिरांत आखांत आखलास कित्याक कोविड-19 तिंगाय गोट आसा मोठी आसा पूण सायबीण मायेन आमकां सोडची ना आमकां ती आदार दितली आमकां सांबाळटली आनी कोणाकूच कितें जावचें ना हो आमचो आभार कित्याक आमी सगळीं भुरगीं आमच्या फातिमा सायबीणीची देखून तिका आमी परत दिन वाचुया आमच्या सांगाता राव म्हूण मागोवया आनी देवाचें बेसांव आमचेर आमी मागोवया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व बेदार बीन बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं बसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा दिनवास दिवंक विसरलो ते भाशेन दिनवास दिवंक फावो आमच्या खंयची मेंबर्स जायतो ह्या कपेलांत वावर करतात आनी सदांच ती हांगासर आमकां लिटर्जी ग्रावंड सहोदरमेक ती आदार दितात तांकांय हांव काळजांत हांव दिनवास दिता आनी हांगासर बरे आलतने सयल्या भयणीक हांव काळजांत हांव दिनवास दिता आमचे गांवची आस्कार तूं सगळ्यांक आमकां दूख सांबाळूं बेळसांवकार घे दोतोराब्या सोकोस्तांतली सोदांच दिवा बेळसांवकार घे दोतोराब्या सोकोस्तांतली दिवा गुरपी पुरे सायबिणी आमी तुजी अस्को भुरगीं गोठाय दिके माये आमकां तुज्या विरांत सांबाळ सदां गुरपी पुरे सायबिणी
तुझे